सर्वेस्परा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो. सर्वेस्परा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो. मनशानो पाटी वसा अशे फर्मान दिव. मनशाक तूं परत्यान मातयेक पाटी व्हरताय. 1000 वर्सां तुजे द्रश्टे येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. सर्वेस्परा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो. तूं मनशा उदकाच्या लोटा परी व्हरताय. ताची जिणये सोपान कशी. सकाळीच्या आदेसा जीव जातल्या तना परी दीस उदेतना ते जीव जावन फुलता. दीस बुडतना ते बावून सुकता. सर्वेस्परा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो. आमचे दीस मोटवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका. तेदो आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. सर्वेस्परा बदल तुजें मन केदोळ पर्यान रागा रावताय. तुज्या साकराची तुका बिरमो देसूं. सर्वेस्परा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो. दीस उजवडतना तुज्या मोगान आमकां भर. अशे आमचे जिणयेच्या हर एका दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्या. सर्वेस्पर आमच्या देवाची दया आमचेर देवू. आमच्या हाताचो सुरवाव सुफळ कर. सर्वेस्परा संततेच्या संततेतून आमचो